येवकार दिवंक सगळीं उबी रावया आनी आमी गीत घेवया तुजें कुटुंब एकठांय जाता गिताचो अंक A36. Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. बागयोन कातारीन एक उदोर्मी कुटुंबान जल्मांत आयले. सुरोपायेन आनी उपोट जानवायेन भरलोले. संवसारान जायतो मान आनी व्हडपण ताच्यान जोडून येताले. तरी आसतना जेजूच्या मोगाक लोबदून आपलें व्हडपण सोडून जायते दोग सोंसून संवसारी ओडीचेर आनी जुलुमाचेर जोयत ताणें वेले. आपल्या कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनासतना जिविताच्या त्यागान वरवीं आपलो आत्मो सुगूर करून जेजूच्या मोगान गोवाय तें जालें. आयज बागयोन कातारिनाची परब समोर उरतना तिच्या जिविताचेर नदर मारुया आनी तिचे भाशेन जेजूचे बोलवून शीश जावंक ह्या मिसा भेटेंत आमकां आदार आनी कृपा मागुया. बागयोन कातारीन ही आमच्या कॅथेड्रलाची आस्कारी आनी तिचेच दोबाज्याक तिका मोहिमा दिवंक आनी तिचे बसत देवाक वाखाणूंक आमी परब आज असलेच भक्तीन आनी दोबाज्यान समोर उमता. तेच बरोबर आमच्या काबिदाची बी ती आस्कारी ह्याचे परबे सुमयार तिकाय तिची सासाय जी आमकां मेळटा आनी आमच्या गांवांकूय आमचे फिरगोजेकूय ती ओळखून आमी देवाक दिन वाचता. आनी काबिदाचे वांगडी जे देवाचे आधीन जाल्यात तांकांय देवाच्या राज्यान चासणेचो विसो आमी मागता. आनी असले भक्तीन दिनवासान आनी विनंतीन करता ती आमचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावंक आमीच जायते पावट चुकल्या आनी पडल्या. आमचे असूक ते वळखुया आनी देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्व विदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध.
ह्या बसत भाग्यून सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. सर्व पदवेदार आनी भोदळ बापा, कातारीन तुझे रक्त साक्षिणी आपल्या कोश्टा बोडवड्यांचेर सयत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. तिच्या सयताचो दीस समोर उमथाडा हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमी दुस्मानाच्या फासाचेर आनी ताळण्याचेर मरोपर्यंत सयती वंसावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन.
जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. प्रमाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसा आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोलीन दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेलीं तें एक नोश्ट दिसलें. तांचें मरण तांचो सत्यानास म्हूण ही पिशीं समजली, पूण तीं आपली शांत आसात. मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमूर जिविताच्या बोरवाशान भरल्यान तांचीं काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी होमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतलीं. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा तीं सगळीं पोरजोलीत जातलीं आनी उशेलांतल्या किट्टां परी तीं धांवतलीं. तीं राष्ट्रांची नीत करतलीं आनी पोरसांचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेस्पर सासणांक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतात तीं हें सोत समजतलीं. ताका विस्वाशी रावतात तीं ताची सवें मोगान जियेतलीं, कित्याक ताणें विंचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकूट मेळटल्यो. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. सगळीं म्हणुया. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. सगळीं म्हणुया. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. सियोनाच्या गुलामाक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयले ते सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन हांसली आमची तोंडां आनी आमच्या ओठांतली एक सारकी सुटली गितां. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. ओन बावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसली कसली अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात. होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केली आनी आमची काळजां संतोशान मुरगटली. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, बोडाय दाखोवंक सोदतात तांणी सोमया सोवें बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मांडलोलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता
तो की मनीस व्हड आनी मानलोलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलें जाल्यार पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेमाक्षा भोगता. ती देवाची प्रेम आशा. कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिल्यान आनी हे परी एक निर्मूळ आंकवार कशी ह्या एकाच पतीच्या हातान तुमकां घातल्यान. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. शाणी आंकवार सोमयाक जागृत रावलोली. जेजू आयलो तेन्ना ताचे सोंगी संगोस्तान आंकवारींच्या वरांत लग्नाक भितर ती गेली. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. माथेवा परमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. जेजून आपले शिसांक म्हणे, कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फराक केमकोणांत नाश करूंक तांक आसा, ताका अदीक भियेयात. पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळून आसतना भंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात. म्हणटच तुमी भियो नाकात. शेरकांचे भिऱ्यां परोस तुमी अदीक व्हडती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसच्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगडटलो. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसच्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, जिविताचे देखींतल्यान जिविताचे चालींतल्यान बाग्योन कातरिनान जेजूक गवायकी दिली आनी आपुणूच जालें जेजूच्या मोगाक उत्तम गवायकेची देख. आज शुभ वर्तमानांत जेजून अशें म्हणा, कुळीचो जीव काडटा तांकां तुमी भिवू नाकात, पूण एकाच फराक आत्म्याचो आनी कुडीचो नाश करूंक तांक आसा, ताका भियेयात. कातरिनान आपली कुडीक दणवण दितल्यांक, पिडापीड दितल्यांक परवा केली ना. पूण जेजूचो मोग दुसऱ्या सोडशी पावूंक हो जालो तिचो हावेस आनी ह्याच देण्या आनी मिसां पासत तिणें आपलें जिवीत भेटयलें. एक पावट खंय एकूच तरी जाणटे पिरायेची सकाळीं उठून शेतांत आपल्या रोव मारूंक भात घेवन वेताली, भाताचें पांट्ये माथ्यार घालून. आनी तिच्या शेतांत वचूंक एक धाकडीशी वाड आसली, 2 देंपां मारून पोलतोण मारपाची.
आनी ती वेताली तेन्ना तिच्या दुस्मानांनी तिचे लागीं वजत केली आनी तिचें पाटें वो रोव आयिल्लें पाटें तिचें तें व्हाळांत उडयलें आनी व्हाळाच्या उदकान तें गेलें. तरी खोंतवली पूण देवाची खुशी जावं म्हूण ताणें तांकां कांयच मुडी नासतना ती आपल्या शेतांत वचून थंय कितें तोंड उरलां तें काडूंक म्हूण आपल्या शेतांत चलूंक लागली. कितलोच वेळ चल्ले उपरांत ती आपल्या शेतांत पावली. तो व्हाळ तिच्या शेताची देगे वेल्यान व्हांवत वेतालो आनी थंय पावत जाल्यार एक अजाप तिका दिसलें. तें म्हळ्यार जें पाटें तिच्या दुस्मानांनी व्हाळांत उडयल्लें तें पाटें त्या उदकाच्या व्हाळांतल्यान वचून थंय तेच्या शेताचे देगेर एक शिरपूट आसलें. ते शिरपुटाक लागून तें पाटें थंय उरलें आनी तें पाटें पडून ती खरेंच अजाप जाली आनी देवाक दिन वासूंक लागली. कित्याक देवान वो आपल्या माथ्यावेलो भार ह्या उदकाच्या व्हाळांतल्यान हाडून आपल्या शेताचे देगेर पावयलो. दुस्मानांनी तिका घोडी सोतायली पूण देवान तिका वाटायली आनी देवान तिका मोजरी दिली. जायती पाड आमच्या जिवितांत असले आमकां कोणबो मेळ्ळे जायत. आमचे कुडीक सोतायतात पूण आमी तातूंत सांडूना. देव आमकां पावता आनी देव आमकां वाटायता आनी मोजरी दिता. आयची परब असलीच देवान दिल्ली मोजरी बाग्यूंत कातारिनाच्या जिवितांतल्यान आमी समोरुंता आनी हो समारंभ समजूंक आयचें शुभ वर्तमान आमकां कितें सांगता तेवूय आमी समजुया. जेजू म्हणटा कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवू नाकात. जीव आमी दोन तरांनी पडूं येता. आमचें जिवीत हांगासर ह्या संवसारांत आनी आमचें जिवीत सासणाचें जिवीत परतून दोन तरांनी. आमी देवा मुखार सासणाक खुशाल रावतल्या वो आमी एमकोणांत आमचे चुकीचें आनी कास्तीचें आमी फारीकपण भोगतल्या. संवसारी जिवितांत आमी बरें करून जियेतल्या वे संवसारी जिवितांत आमी आपसुवार्थी कशी दुसऱ्यांक वायट करून आमी जियेता. संवसारांतल्या जिवितांत जर आमची चाल बरी दुसऱ्यांक जर आमी देवाचो मोग उक्तो करता जेजूचे जिविताचे गवायकी जाता तेन्ना आमी देवाच्या राज्यांत देवा बरोबर देवाक रूप पडून जिवंकचें आमचें बाब. आनी जेजू म्हणटा ही असली चाल आमकां मेळूंक जाय आनी असली चालींतल्यान जेन्ना आमीच जेजू पासत जियेतल्या बापा उजीर जेजू आमचे पासत आमकांच बापा उजीर हाजीर करतलो आनी सासणाची मोजरी आमकां दितलो. आमी संवसारांत कितलें केलें म्हूण आमी जर आपसुवार्थी आमचेंच पडून जियेता आमी आमकांच जाय तें करता आमी जिवितांत हारपी जाता. आमची पदवी आमच्या माथ्यावेलो जोडटलो केस आडोवंक शकना आनी तरूय जे माथ्यावेले केस आमचे कितले पडटात ती आमकां म्हायती लेगून ना. पूण देव तें सगळें जाणो. कित्याक देवाक आमचें पडलां आनी धाकट्या वस्तूंनी लेगून देव आमचो हुस्को दवरता. देखून जेजून आमकां माथ्यावेले केस आमचे बापान मेजून दवरलेले आसात. ताचो आंकडो सांबाळूंक न्हय. दुसरे बाब उतरांनी जेजू आमकां सांगूंक सोदता तें म्हळ्यार आमकां जें कितें बरें आमकां जें कितें गरजेचें तें देव आमकां दिता. जायते पावटी वस्तू आमी बिश्ट्योच घेता पूण देवाक त्यो म्हत्वाच्यो. कित्याक हें बरें करचें आमचें सगळें हुस्को दाखोवचें काम देवाच्या मोगाची कुर्णी आमचे जण एकलें सगळें. आनी मोगाचे कुर्णींत आमचो जबाब म्हळ्यार आमीच देवाक मोगान आमचे चाली वरवीं आमच्या भावार्था वरवीं
आनी भावार्थाची गोवायकी वरवीं आमी देवाक हाजीर करता. भाग्योन कातारीन जाची आज आमी परब समारंभता ताणें तशें केलें. अलेक्सांद्रिया गांवांत ते जल्मले. पण भावार्थी तिचें कुटुंब जेजू कोडकोन आसलें. ग्रेस कुटुंबांतले. ताचो बापूय कॉस्तांतूस गव्हर्नर आसलो. आनी देखून जिविताच्या दुर्बोडसाण आनी असले आगोडायो हो ताचो अणभव न्ही. पूण तें वाडटालें तेन्ना 14 वर्सांचे पिरायेर ताका एक दिश्ण येता. आनी दिश्ण्यान तें जेजूक पळयता पवित्र कुटुंबा बरोबर. आनी मारये वरवीं जेजू तिका मेळटा. आनी तिचें काळीज हे दिश्ण्यात तितलें जेजू पासत उलपता ती आपुणूच आपणाकूच जेजूक भेटोवन दिता. न्हूच आपलें जिवीत पूण आपलें आंकवारपणूय बी. आनी हे भुरगे पिरायेरूच 14 वर्सांचे पिरायेरूच ते जेजूचो इतलो मोग करता. न्हूच जेजूचोच पूण जीं कोण जेजूक सोत मानतात, जेजू पासत जियेतात, जेजूचेर भावार्थ दवरतात तांचोय ते मोग करता. ताच्या काळांत मॅक्सेन्सियूस हो रोमांचो एम्परर तो क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो. हाका लागून हे भुरगें ह्या राजाचेर ताका ते क्रिस्तांवांक पिडापीड दिता म्हूण ताची तक्रार करता. आनी हो राजा ह्या धाकट्या भुरग्याची कोण आयकतलो ताका किकोंत कशें करता. तरी पूण तें थांबना. क्रिस्तांवां पासत तें झुजता. आनी हाका लागून राजा ताका धरता आनी बुणकुणींत घालता. बुणकुणींत घालतोच तें ओदीक जाणवूंतूय हुशार तकलेन हेंवूय तांकां गमून येता. कित्याक बुणकुणींत आसलेल्या बरोबर ते आपलो भावार्थ तांकां दिताले आनी इतलेंच न्हय तें तांकां जेजू जिखून घेतालें. मॅक्सेन्सियूस ह्या भुरग्याक जिखूंक ताची जाणवाये वरवीं शाणे मनशांक ताचे सरशीं धाडटा. आनी शाणे मनीस तत्वगिन्यानी फिलॉसॉफर्स ताचे लागीं वेतात ताका आपलें शास्त्र शिकोवंक. पूण घडटा तें परतेंच. तेच ताची जाणवाय ताचो भावार्थ घेवन तेच आपूण क्रिस्ताक मानून घेतात, क्रिस्ती भावार्थी जातात आनी तेवूय जेजू पासत जियेतात. तांणी ताचो भावार्थ ओळखून घेतलो देखून राजा तांकां सगळ्यांक जिवेशी मारता. उपरांत राजा आपले पुतणी वालेरिया हिकाय तिचे सरशीं धाडटा ताचें मन बदलूंक ताका समजावंक. कातरीन राजाचे गोरकांनीकूय बी जेजू दिता आनी तिवूय क्रिस्ती भावार्थ मानून घेता. आपले पुतणीनूय तिचें आयकलें देखून तो तिकाय जिवेशी मारता. त्या उपरांत तो ताकाच कातारिनांक जें कितें तें सोत मानता जाची ती पुरगोटणी करता तें सोडूंक ताका हुकूम घालता. तें राजाचें आयकोना देखून ताका कास्तीचें फॉर्मोण पडटा आनी ताचेर ताका सोयत्यांनी मारूंक राजा फॉर्मोण काडटा. आनी ताका सोयत्यांनी मारतात आनी सांगतात ताचें आंग फापसून गेलें. तरी पूण तें निराशी जायना. ताचे दोळ्यांतलें एक दूख घडना. पूण तें भावार्थान जेजूक चिटकून रावता. आनी असले परिस्थितींत ताका देवाचे दूत येवन ताका बुजवण दितात, ताचे घाय पिकयतात. जेजूच ताका धीर दिता आनी आपूण तुजे बरोबर आसा म्हूण ताका सांगता. हें चेडूं आपलो भावार्थ सोडिना. हाका लागून राजा ताचेर मरणाचें फॉर्मोण मारता. पूण त्या आदीं ताका आनीक एक सोंपेपण दिता. तो म्हणटा तूं जर म्हजे लागीं लग्न जाशी हांवें तुजें मरणाचें फॉर्मोण काडून उडयतलो. आनी तेन्ना तें म्हणटा
हांव तुजें लग्न तुजें सोबें लग्न जावंक शकना, कित्याक हांवें म्हाकाच म्हजें आंकवारपण हांवें जेजूक भेटयलां आनी तो म्हजो सांगाती, हांव ताचेच पासून जियेता. आनी अशें हे कातारीन राजाचें एकूय सांगणें आयकना देखून राजा ताचेर मरणाचें फर्मूण मारता आनी ताका एका रोदान ताची गोमटी घालूंक ती गोमटी कातरूंक वचूंक हें ताचें फर्मोण. रोद ताचे सुरशीं हाडलें तेन्ना ताची गोमटी घालूंक ताचो हात त्या रोदाक लागताच रोद खंय मोडून पडटा आनी हे असली परिस्थितींत ताचें बळ पुडिवन राजा उदिकूच तिट्टा आनी ताका ताची गोमटी कातरून ताचो जीव सोंपयता. बागेवन कातारिनान निमणे गुडे पासून मरणाचे जाणी ताचो जीव काडलो तांच्या फुड्यान तें भियेलें ना, पूण जेजू पासत जियेलें, जेजू गोवायकी दिवन जियेलें आनी जेजूचो मोग वांटून जियेलें. ह्यो सगळ्यो घडयो ताचे जिवितांतल्यो आमकां ह्या मुखेल आल्ताराचेर दिसतात. ताचे जिविताच्यो हें चित्र थंय कांतयल्लें आसा आनी बागेवन कातारीन आमकां देख. पवित्र सभेच्या इतिहासांत असोच हे चेडवा विशीं जाका 14 वर्सांचे पिरायेर जेजू दिसलो आनी ताणें जेजूक आपलें जिवीत भेटयलें आनी 4 वर्सां उपरांत 18 वर्सांचे पिरायेर ताचेर मरण आयलें. हें खऱ्यांनीच इतिहासीक काय? हें भुरगें खरें जियेल्लें? हे कोणाच्या मनांतली कल्पना? हे असलो विचार येवन ताका बागेवतांचे वडिरींतलें 1969 वर्साक काडलें, पूण ताचे विशीं कितलेच हेर विचार आयले आनी हाका लागून ताका परतून 2002 वर्सा पाप सायबान परतून ताका बागेवतांचे वडिरींत हाडलें. जॉन ऑफ आर्क हाचेरूय असलेच कश्टांचे दीस मरणाचे आकांत आयिल्ले, तेवूय कश्टावताले तेन्ना ताका बागेवन कातारीन ताचे लागीं उलयताले आनी ताका धीर दिताले. आनी जॉन ऑफ आर्क ते म्हणटा, बागेवंत आलेसांद्रेचे कातारीन म्हजे लागीं उलोवन म्हाका धीर दिताले. बागेवंत कातारीन तशेंच 14 बागेवंतां मदें पवित्र सभेन घातलेले एक बागेवंत. आकांता वेळार या आतां आमी आसा ते पॅन्डमीक असले पेस्ट पिड्या येतात तेन्ना तिची मजत मागूंक आनी हे तरेन हे आलेसांद्रेचे कातारीन बागेवंतूच म्हूण परगट जाता. आनी आलेसांद्रियाक इजिप्ताक ही परब व्हडल्या दोबाज्यान ती समोरुमतात. आमी आज हे असलीच भक्तीन ही परब समोरुमता देवाक दिन वासून, कित्याक बागेवंत कातारीन ही आमचे काथेद्राल म्हळ्यार आमची दियोसेसीची आवय इगोर्ज आनी आमची फिरगोजेची ती आस्कारीण, ती आमकां राखता आनी सांबाळटा, ती आमकां वायटांतली निवारता आनी देवाचो आशिर्वाद दिता. तेच बरोबर हे मंदीर बागेवंत कातारिनाचे ही दिनवासनेची भेट ताचे मजतीन देवाक, कित्याक 1510 वर्साक ह्या आयचे दिसा आफोंस ते आल्बुकेर हाणें गोंय आपणाक झुजून घेतलें आनी दिन वासून आज हे परबे दिसा ताणें बागेवंत कातारिनाक एक फिरगोज बांदूंक ताणें बासावणी केल्ली, ती बासावणी ताणें पाडली. आयचे दिसाक क्रिस्ती बावार्थ्यांनी ह्या आमचे दोतोरेर खात्रेन पावल घालें आनी आमकां बावार्थ मेळ्ळो. आमी आज पासून तो बावार्थ येता. बावार्थाची गोवायकी ह्या बावार्थ्यां वरवीं आमकां मेळ्ळी आनी तातूंतलो एकलो बावार्थी म्हळ्यार बागेवंत फ्रांसीस शावियर. तो एक मिसियोनार कसो हांगासर आयलो आनी ताची कूड आमचे मदें आजुनूय आसा. ह्या दिसांनी ह्या बागेवंतांची आमी नोवेनां करता. आमचे दोतोरेंतान हे बावार्थाचें देणें घेवन हांगासरूच हेच काथेद्रलांत हाजीर जावन बागेवंत जुजेवास ताकाय
हे मिसांवाचें देणें आनी हो उजो ताच्या काळजान पेटलो. तोय श्रीलंकेन गेलो आनी ताणें बावार्थाचें देणें बावार्थाची गोवायकी दिली. हें देणें फकत तांकांच न्हय, देवान आमकां दिलां. आमी बावार्थाचे गोवाय जावंक आनी बागेंत कातारिना भाशेन जेजूचो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक. आमी कसो दितले काय? पयली सुवातेर आमीच जे जेजूक सोत मानता हे जेजूक आमी खात्रीन आनी विस्वासान ताचे सांगाताक आमी रावंक. बागेंत कातारिनान आपले कुडीक पडटल्या कश्टांक लागून आपलो बावार्थ बदललो ना आनी बावार्थाची कीट उणेंक जावंक दिली ना. आमच्या जिवितांत आगोड आनी कोश्ट येता तेन्ना आमी ताचे भाशेन सदांच जेजूक चिटकून रावूंक. जेजू सवय आसा ती पदवी आमकां मेळूंक आनी हे पदवीन आमी तीर जावंक. जेजूक साडूंक आनी कोणाशीच वचूंक न्हय, पूण जेजू पासत जिवंक आनी जेजूचेच पासत आमी मरूंक. कित्याक जेजूनूच म्हणा, आज जो कोण आपले पासत आपलें जिवीत दिता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हे जिविताचें देणें मेळूंक आमी जिवंक या. दुसरे सुवातेर बागेंत कातारिनान आपलें जिवीत जेजूक दिलें आनी हाकाच लागून ती जेली. ती जाणवुतां सवे जावं, राजा सवे जावं वा आनी कोणाय सवे जावं, तिणें जेजूकूच सगल्यांक दिलो. आमच्या जिवितांत आमकां वेगवेगळीं मनशां मेळटात, जाणवंत, सादी, किरकोळ. आमी सगळे सवे आमी तांकां समजता ते भाशेन आमी जेजू दिवया. साद्या मनशां बरोबर आमच्या सादेपणांतल्यान, जाणवतां बरोबर आमचे जाणवेंतल्यान, आनी जेन्ना वेगवेगळ्या बरोबर आमी जेजूचो संदेश तांकां समजता तसो करून दिता तेन्ना आमी जाता जेजूचे पुरगुटणार. जेजून म्हणा, जी कोण मोचें उतर दुसऱ्यांक पुरगुट्टात बापा उजीर हांवूय तांचे सवे गोवाय दितलो. आमी आमचे पुरगुटणे वरवीं जेजूचे गोवाय जावया. आनी तिसरे सुवातेर ह्याची परब हे काथेद्रलांत, हे काथेद्रलूच दिनवासणेची भेट, जो बावार्थाचे देणें आमकां मेळ्ळें. ह्या पासत आमी देवाक दिन वाचुया. आमच्या जिवितांत आमीच देवाची मंदिरां म्हूण आमी ओळखुया आनी ह्या मंदिरांत पवित्र आत्म्याच्या देव बिराड करून आसा. आमचे सवें आसा तें देवाची बिराड आमचे सवें जिवाड करून आमीच बागेवन जावया. हेंच देणें मिसांत जेजू वरवीं आमकां थिराय म्हूण आनी आमकां जिवाड कर म्हूण आमी मागुया. सगळे आमी रावया. आमचो बाबार्थ थिरावंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळ आंकवार मरीतान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें तो सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निगिबिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकता, पातकांचे बक्षणे, कुणीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो दिव मोगाड दिव, तो आमकां आयकता आनी आमच्या गरजांक पावता. विस्वासाने वेळार आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक, आमच्या पाप साहेबाक, बेस साहेबांक, हेर पवित्र सभेचो जबाबदारी सांबाळटल्या याज्ञीक भावांक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गांक तांच्या हाताखाल आसलेले क्रिस्ती पोरजेक फावो ते रितीन मार्गदर्शन करूंक पुराये जाणवायेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया.
मनान आनी गौरवान भोवन आसतना सगळ्या सवे नम्रतायेन वागून जिवितान सदांच बागेवन कातरिना भशेन खालतीकायेन जेजूची शिकवण विस्तारूंक आमकां जोण एकल्याक कुरपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, दयाळ बाबा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. सात्वीक जिवीत जियोंक उपरासतल्यो अवघडयो हाताळूंक सदांच खऱ्या स्वताचे गोवाई जावंक आमी जोण एकल्यान तोसवीत करूंक आनी आयते मोन दाखोवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बाबा, दयाळ बाबा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. आख्खो संवसार हे कोविड-19 पिडेक लागून गायाळ जाल्लो आसा. ह्या अवघड वेळार हे पिडेंतली सगळ्यांक राख आनी सांबाळ तशेंच निगा घेतल्या सगळ्यांक गोठायेन बोर म्हूण आनी बेगीनच हे पिडेक इलाज फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, दयाळ बाबा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. बो मोगाळ बापा, किरकोळ आमची मागणी म्हज्या फुड्यान दवरल्यात. कोनवडेन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमच्या गोरजांक तूं पाव. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारे वेल्यार आमी गीत घेवया. तुकाच बापा गिताचो अंक C38.
म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बाबाक मानता तसलें जाल्यार प्रमोण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली देणी पवित्र कर. कातारीन तुजे भक्तिणीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाचें बलिदान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जैत वेलें. तेच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुज्या लागीं ओतरेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उगारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कातारीन तुजें रक्त साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोकतायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड सुपूर्णायेन परचोडायताय. देखून सर्गींच्या दिवजां सांगाती आमी पृथ्वी निरून तरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा, कोरोस पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्च, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थाचो कूट पोरकोटुया तुझ्या खुर्सा आणि पुनर्जीवन परावरवी तुवें आमकां सोडयली सगळ्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण गो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी बुडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सुडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जे चिकूळ आनी रोगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धर्मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी ज्येश्ठ गुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यून झुजे भाग्यून धरून दुथा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजू आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दीर्घ घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र आसा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्यान आमकां निवार. दया करून जिवितान सोस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आघातांतलीं वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनां. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें धरून दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्वी आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडांनी रोगोत आमच्या गताव ती आमचेर जोडटी आनी कास साडीन आसा.
पूण जेस काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी हो तो जिवो जेजू जो आपणाक विस्वासून रावतल्यांक सांगात दिता आनी आपुणूच आपल्या बोडान आनी पदवेन बाग्यून करता. हो जेजू आमच्या काळजांत रावंक येता. ताका शिवंक तयार जाल्यार ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत शिवंक वेताना आमी गीत घेवया. तुका आमची गरज. गिताचो अंक D43.
आमच्या किरकोल काळजान तूं आयलाय जेजू. कितली आमी सुभागी. आमी तुका दिन वाजताव आनी आर्गां दिताव तुज्या ह्या देण्या पासत आनी आमचेंच समर्पण तुका करता. तूं आमकां गोठायेन भरताय, बोरवाशान तीर सांबाळटाय, काळजीदार जावंक बोल दिताय. दिनवास तुका जेजू. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, कातारिना तुजे रक्त साक्षिणी तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोरणान जैती वंचावूंक तुवें फावो केले. आमी सेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां दिसाच्या आत्मीक झुजांत गोठांनी जैती वंद तूं कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमी मातशे बसुया. तरीन आमची आस्कारिणीची आज आमी परब समारंभता. हे परबेची तुमकां सोगटांक आमी उनुनीत परबी दिता. जशी ती जेजूक गवाय जाली आनी जेजूचो मोग करूंक शिकली, तेंच मोगाचें काळीज आमकांय मेळूं आनी आमी जेजूच्या मोगान वाडूं. आमच्या सगळ्या काबिताच्या वांगड्यांच्या नांवान, तशेंच फादर औसेम आनी फादर सेबी आमचो पातकूर हांचे नांवान आमी तुमकां परबी दिता. तींच देवाची तिणी तुमकां मेळूं. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक आमी उबे रावुया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात. बागून कातारिना भाशेन जेजूचो मोग करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. माग आमचे पासून भाग्योन कातारिना. Cristacio basanio anca favos aucia. मागुया. सर्व पदवेदार आनी भोदयाळ बापा, कातारीन तुजे रक्त साक्षिणीक आपल्या कोश्टां व्हडव्हड्यांचेर जैत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. तिच्या जैताचो दीस समोरून थाणा वो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमी दुस्मानाच्या फासांचेर आनी ताळण्यांचेर मोरोपर्यंत जैती वंचावच्याक निरुंतुरी आमकां तुजो आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवाचो आदार आसूं सोदां खाला आमचे थंय.